ओम नमो वेंकटेशाय। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। देवाके स्वाम्याके साष्टांग प्रणाम करता, मनापासून वंदन करता, तुमका सर्वांकही नमस्कार करता। एक प्रश्न मुखार आयला कसो म्हणारी मंत्र खंयचो मंत्र जाल्यार ताजो अर्थ कळना म्हण असल्यार तो म्हणलो जाल्यार ताजो लाभ सवय म्हण एक कूट प्रश्न छद्म प्रश्न म्हणता म्हळ्यार ट्रिकी क्वेश्चन म्हळ्यार याचे उत्तर येस ऑर नो म्हळ्यार लाभ आसा म्हणून लाभ ना म्हणून सांगू गेले जाल्यार दोन्ही कडे आमी सिरकत न्ही तसो प्रश्न त्या देखून छद्म प्रश्न म्हणटा ताका कूट प्रश्न कुटील जावन असेल प्रश्न जटिल न्हय कुटील म्हळ्यार हाजे उत्तर कशें दिवंक म्हूण अर्थात म्हाका कळचेले कारण उत्तर दिवचे प्रयत्न करता स्वल्प वेळ लागतलो हे प्रश्न मनाकून घेवंका सकारात्मक दृष्टीनं निमगेलो प्रश्न जावयात ना नकारात्मक जावयात सकारात्मक म्हळ्यार जाण जावन घेवंका म्हळ्यार आमकां रुची आसा तें कळका उद्देश चांग सकारात्मक नकारात्मक म्हळ्यार कडेन ना तुमकां मंत्रा अर्थ कळना न्हय मागीर ताजे मागल्यांनी त्या लागत आई म्हण दोन्ही दृष्टिकोनाक आसा दोन्ही सायड आसा असो हे प्रश्नाचे स्वल्प विस्तारू हांव गेल्ले काम करता आनी तूं तांणी मंत्र मात्र सांगिना खंयच्यो जाल्यार मंत्र गायत्री मंत्र जावयात नाल्यार खंयच्यो मंत्र जावयात हांव ताका स्तोत्र सुक्त नाल्यार भजन आमी मराठी भजन नाल्यार कन्नड भजन तें सगळं आमी म्हणटाय तर तें भजनाचे पुरतो अर्थ आमकां कळटा म्हळ्यार ना म्हळ्यार उद्देश म्हळ्यार आमी देवाने अर्चना पूजा भजन कीर्तन हे सर्व कळचे वेळेर अर्थ कळना म्हण असल्यार कशें जाता न्हय म्हण म्हळ्यार ताका मंत्राक मात्र न्हय ताका विस्तार दिवन स्तोत्र स्तुती भजन ते सगळें तातूंत आयलें आतां हेजें उत्तर येस ऑर नो म्हूण दिवच्या जमना प्रथम म्हणयात कशी म्हळ्यार तुमकां अर्थ कळटा अर्थ कळटा म्हण असल्यार तुमगेल्या मनांत तो भाव भावना तेत न्हय म्हण सांगल्यार आमकां अर्थ कळटा म्हण आसा जाल्यार मनापासून अंतकरणांतल्यान आमकां तें म्हणू जाता न्हय ताजो परिणाम प्रभाव आमगेल्या मनाचेर येतलो आमगेल्या स्वभावाचेर येतलो तर तें देखून अर्थ कळटा जाल्यार उत्तम आनी अर्थ कळकायीच अर्थ कळना ती न्हय तशी शास्त्रांत सांगिल्लें आसा म्हळ्यार आतां वेद उपनिषद हें सगळें आमी घेतात म्हणून असल्यार वेद उपनिषद ताचे अर्थ कळचे बगे जावन ते नंतर भोर जाणांनी ताची व्याख्या केलेली आसा ताजेर टिप्पणी केलेली आसा टिप्पणी म्हणा फुडें ताजें एक्सप्लेनेशन तशी भोर सगळें केल्लें आसा तें आवश्यक जाल्लें म्हळ्यार तें समजून घेवचें बगे देव कोण सत्य इतें ते खातीर हें सगळें मंत्र आनी ते मंत्राचे अर्थ आर्थिक अशी भोरकूट आसता तातूंत निघंडू अशी भोरकूट आसा तर तें सगळें उपयोगीत म्हळ्यार आमकां अर्थ कळका म्हळ्यार बरी आनी अर्थ कळून म्हणटा म्हणून असल्यार ताजे परिणाम ताजे प्रभाव चांग जाता न्हय चड जाता न्हय अदीक जाता न्हय आनी तें आवश्यक हें आदमेचें उत्तर म्हळ्यार प्रथम उत्तर आतां हें अर्थ कळना म्हूण आसा जाल्यार ताबडी ती कळका अर्थ कळना म्हूण असल्यार अर्थ समजून घेवंका हें फर्स्ट स्टेप सेकंड स्टेप म्हळ्यार मागीर अर्थ कळना जाल्यार म्हणत ती रपयात वय म्हळ्यार मागीर उपयोग आसा वय तें आर्ग्युमेंट सम न्हय त्या म्हळ्यार आमी अर्थ कळून मागीर म्हणटा न्ही म्हूण सगळें सांगून रपीन जाल्यार उतुलकी मंत्र आसय उतुलकी वेदांत उतुलकी रुचा आसा ऋचा श्लोक आसय उतुलकी स्तुती आसा सूक्त आसा भजन आसा सर्व भजनाचे अर्थ कोण मागीर आमी म्हणू म्हूण राबीन जाल्यार
जीवनम घेणे समाप्त जाणवताने मागीर केद्दां अर्थ कळतलो म्हणलें न्ही तो संशय येता. तें देखून अर्थ कळचे बगे प्रयत्न कर का म्हळ्यार अर्थ कळना जाल्यार आमी ते मंत्र नाजाल्यार स्तोत्र स्तुती म्हणूंक विरोध ना म्हूण का. आतां हाजे मे केल्लें का ना म्हाका कळचें म्हणटा एक उत्तर तुमकां दिता. हे मंत्र सगळे आमकां मेळ्ळे पुरातन काळांतून मेळ्ळेले मंत्र. ते ऋषी मुनीन ते मंत्र केलेले वेदांत उपनिषदांत सगळे ते मंत्र आशिल्ले. तांकां अर्थ कळटालो न्हय. तांकां अर्थ कळटा देखून न्हय तांणी हे सगळं मंत्र वेद उपनिषद हे सगळं बरोवन दवरल्या आनी ते मंत्राचो उपयोग तांकां जाल्लो. तें देखून न्हय तांणी ते मुखारी म्हूण का मुखारी आशिल्ले जनरेशन नेक्स्ट जनरेशन तांणी ते अभ्यास करूं अध्ययन करूं ते म्हणटर बुकां म्हूण तांणी तें देखून मार्गदर्शन केलें. तें कोण देखून आमी येता जी पुज्या देवळांत होम यज्ञ हवन हें सगळें जाता. तांकां तो अर्थ कळून तांणी तातूंत तांकां लाभ मेळ्ळो हें खंडीत हें निश्चित. आनी लाभ मेळ्ळो देखून मात्र आजी आमचे लेगीत ते मंत्र सगळे आसले. खंयचेय समाजान जाल्यार उपयोग ना तीन साधन आसा म्हणून आसा जाल्यार उपयोग ना तीन न्हय तें आसा म्हणून आसा जाल्यार तें नश्ट जाता न्हय. आजी आमगेले मंत्र उपनिषद वेद पुराण हें सगळें नश्ट जालें नाय. आजी आमच्या हातां आसा म्हळ्या कडेन ताजो अर्थ म्हळ्यार ताजो उपयोग आसता लाभ आसता हें आमी मनाक करूं. आतां दुसरे भाग कितें म्हळ्यार आमकां अर्थ कळना देवा कळना हांवें देवा खंयची भाशा की कळना. तुम्ही संस्कृतान म्हणलें जाल्यार देवा कळना म्हूण तुमी कशी लेखिताय तें तुमकां कळतलें. तुमकां अर्थ कळना तुमगेल्या मनाचेर परिणाम जायना तुमकां तें मनाक कोण घेवचा जायना. ते खातीर मनांत दुख्ख आसता ಸ್ವಲ್ಪ निराश आसता थोडे अर्थ समजून घेवंका. म्हळ्यार अर्थ कळना देखून वेगळ्या कोणाक कळना देवाक कळना. देवाक भाशेचें आवश्यक ना. मनाची भाषाची देवा कळटा अंतःकरणा भाषाची देवा कळटा. देवा मुखार पांय पूण रबीन जाल्यार देवाक तुगे मनांतून तें म्हणून कळटा. ती भाषा सगळी देवा कळटा देखून देवा लेगीत वेगळें सांगूंक जालें ना आवश्यक ना. तो मंत्र म्हणलो म्हणून आसा जाल्यार ते मंत्राचे इत्या खातीर म्हणलो म्हणून आमगेल्या मनांत लेखून आमी म्हणटाय म्हणून आसा जाल्यार तें देवा मनान जाता मनान जायना हांवें. आनी तें देखून अर्थ कळना जाल्यार तो मंत्र म्हणूंक विरोध ना. आतां आमी मंत्र म्हणाय म्हूण दवरया. अर्थ कळना तेन्ना आमी मंत्र म्हूण लाभना आमी मंत्र म्हणाय म्हूण तो नश्ट जावन वतलो. तेन्ना मंत्र म्हूण आतां तो दुसरे एकाय रीत म्हळ्यार गायत्री मंत्र. जो गायत्री मंत्र आमकां विश्वामित्र ऋषीन ते काळाक पुरातन काळात गुण दिल्लो. ह्यो गायत्री मंत्र उत्तुल जाणान उत्तुल वेळ म्हणलो आसतलो. लक्ष कणकिने कोटी कणकिने आळान म्हणलो आसता. म्हळ्यार हे मंत्राक एक सिद्धी येता. सिद्धी म्हळ्यार बल येता एक शक्ती येता. ते मंत्राकची ताज्यान अर्थ कळना ती रब्बो तो दुसरे भाग. ते मंत्राकच एक शक्ती आसा. ती मंत्र शक्ती म्हणून ताका सांगताय. तर आमी ती गायत्री म्हणटाय म्हणून आसल्यार ती मंत्र शक्ती ताज्यान लाभ जाता न्हय. आता एक दुसरे भाग आणखी तुम्ही गायत्री ना जाल्यार साधारण सांगता जाल्यार ओम ओमाचो अर्थ तुमकां सांगू जातलो काय कोणा सांगू जातलो. उत्तुल पेजस जे आमकां आसता न्ही उत्तुल पुस्तक जे आमकां आसतले उत्तुल ग्रंथ जे आमकां आसतले उत्तुल की जाणात ते PhD करताय. केवल एक खंयच्योची सूक्त ना जाल्यार एक वेद एक उपनिषद घेवन आजी PhD करचे आसा नावे. आत्ता भितरी ओम म्हळ्याचे अर्थ पूर्णतया संपूर्ण रितीन सगळ्यांक सर्वांक मनान जालो आसवे.
हा मनान जाल्लेलें आळस ऋषी मुनी तांकां सगळं मनान जाल्लें नासता, संत महंत तांकां सगळं मनान जाल्लें नासता, म्हळ्यार सर्वय जाणां मनान जाल्लें नासलें ना. कळ्ळें? ह्यो सिद्ध जावन आशिल्ले मंत्र गायत्री जावो वेगळं खंयचेय जावो ते मंत्र म्हणूंक विरोध ना आनी आमी म्हणूंक आमी म्हणलें जाल्यार ते मंत्राची शक्तीन करतना ताजे लाभ आमकां जाता. आणखी मुखार सांगता जाल्यार आतां आमी भजन करताय. तुकाराम महाराज, ज्ञानेश्वर महाराज मराठी भजन नाल्यार पुरंदरदास कन्नडा भजन करताय. तर तुकाराम महाराज ज्ञानेश्वर महाराजान मराठीन केलें भजन आमकां तो अर्थ कळना न्हय, मागीर आमी कशें म्हणचें? अर्थ कोण म्हणलें जाल्यार ते भजनाक एक विशेष एक रूप नाजाल्यार विशेष जावन एक ताका इंट्रस्ट नाजाल्यार ताका एक वेगळें रूप मेळटा. अर्थ कोण म्हणूंक म्हळ्यार मनांत तूं ताजें भावना भाव येवंक आनी तूं म्हळ्यार वेगळो अभिप्राय सांगू जमना. अर्थ कोण म्हणूंक म्हळ्यार तुकाराम महाराजान म्हणलेलें ते अभंग भजन ताजे खातीर ताका मोक्ष मेळ्ळो, ज्ञानेश्वराक मेळ्ळो. संजीवन समाधी म्हणून सांगताय ज्ञानेश्वराली. तुकाराम देह सयत स्वर्गार गेल्लो म्हणून सांगताय. तर ते भजनाक शक्ती आसा न्हय, ते भजन देवाक मनान जाल्लें न्हय. तर तें भजन तुमी म्हणटा जाल्यार देवाक तें मनान जाता न्हय. तर अर्थ कोण तिने तुम्ही म्हणलें जाल्यार ताका बल मेळटा न्हय, शक्ती मेळटा न्हय, ताका जे आमकां आशिल्ले लाभ ते आमकां मेळटा न्हय. ते ना म्हूण कशें सांगू जाता न्हय. ते खातीर आमकां भजनाच्यो स्तोत्राच्यो स्तुतीच्यो अर्थ कळना म्हूण दवरया जाल्यार आमकां ते म्हणू विरोध ना. आतां अर्थ कळका म्हूण सांगी जाल्यार आनीक एक उदाहरण घेवया. तुम्ही डॉक्टराली वताय, सुगना डॉक्टरान एक गुळी खंयची बरोवन दिली. ते गुळयेचें ताचें केमिकल कंटेंट तें कशी करताय, ताच्या मागल्यान ताजें एडवांटेज तें डिसएडवांटेज तें नाजाल्यार ताका अर्थ तें ताजें महत्व हें सगळें तुमकां कळटा ना. तुम्ही ते मनाक जावन मागीर वे गुळी खाता न्ही, आसूं का मारी जाता न्हय. तर मागीर गुळी कशी खाताय? पोटेन्सी 500 mg 250 mg तशी जाता आसा. तो डॉक्टर सांगता सकाळी की सांजे, थोडे सांगता सकाळी दनपारां सांजे. तुम्ही त्या डॉक्टराचेर विश्वास दवर न्हू, तुमकां तें पोटेन्सी म्हळ्यार कळना, 2 खामका की 3 खामका की म्हळ्यार कळना. म्हळ्यार ते डॉक्टरान सांगिल्ले विश्वासाचेर 2 जाल्यार 2 3 जाल्यार 3 खाताय, आसूं का मारी जाता न्हय. तर तेच लेखान तुकाराम महाराज ज्ञानेश्वर महाराज ऋषी मुनी आमगेले विश्वामित्र आनी सगळें सांगिल्लें आसता न्हय. तांणी संध्या कोरका म्हणून सांगिन आसा, पुजा कोरका म्हणून सांगिन आसा, मंत्र म्हणका म्हणून सांगिन आसा, गायत्री मंत्र ताजें पुरस्चरण कोरका म्हणून सांगिन आसा, उत्तुलवेळ म्हणका म्हणून सांगिन आसा, 108 म्हणका 108 म्हणका म्हणून सांगिन आसा, सर्व सांगिन आसा. तें त्या सांगिन डॉक्टरांनी त्या 3 वेळ खामका म्हणून सांगिन. नाही ते डॉक्टराचेर आमकां विश्वास. तर ज्ञानेश्वर महाराजाचेर विश्वास ना, ऋषी मुनीचेर आमगेलो विश्वास ना. तर ते सांगूचे आर्ग्युमेंट करचें नाल्यार ताजे वाद विवाद करूंक अर्थ ना. मंत्र शक्ती म्हणलेली आसा, स्तोत्र स्तुती भजन हाका एकी शक्ती आसा. ती शक्ती आमी ताजो अर्थ मनाक म्हणटल्यार आणखी चांग उत्तम. अथवा मनान जायना जाल्यार ते मनान म्हळ्यार म्हणचे वेळेर भजन म्हणचे वेळेर श्रद्धा भक्ती ते दोन म्हणका. गायत्री मंत्र जप कळचे वेळेर म्हाका अर्थ कळना म्हळ्यार ताजेर म्हाका श्रद्धा जावंका, ताजेर म्हाका विश्वास जावंका, ताजेर म्हाका भक्ती जावंका, ताजेर म्हाका अध्यान करतना लाभ जाता मेळून जावंका. हे विश्वासान तो गायत्री मंत्र तो आमी म्हणटाय म्हणून आसा जाल्यार ताजें निश्चित जावन ताजे आमकां लाभ मेळटलो.
आनी आमगेल्या जिवितांत तो आमी मुखार मुखार वतली. आता एक लास्ट उदाहरण सांगता जाल्यार आमगेल्या घर कडेन करंट येता. ते करंट खंय देखून येता आमकां कळना. खंय पॉवर जनरेशन करचें आसा म्हळ्यार थांगा देखून तें लायन लागन आसा. तें लायन लागना जाल्यार आमगेल्या घर कडेन भितर वायरान तूं करंट येना. खंय मदें एक तुंटन म्हणून आसा जाल्यार आमकां करंट मेळना. म्हळ्यार आमगेल्या घर कडेन एक पॉयंट आसा जाल्यार त्या पॉयंटान तूं करंट येता म्हणून आसा जाल्यार आमी कितें थांगा पॉवर हावसांत तें इलेक्ट्रिसिटी करंट आसप तेचें काम हें. कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा यो मंत्रू म्हणटा म्हणून जाल्यार तो मंत्रू आज्या मुर्थान कोणेय कोणी म्हणलो आसा. ताज्या मुर्थान आणखी कोणेय म्हणलो आसा. ताजें एक लिंक आसा. तें लिंक वडक्कन देवालया भितर आसा. तें देखून तें एक मंत्र म्हणलो जाल्यार आमगे लिंक थांगा देवालया थांगा भितर पावता. आनी ते खातीर अर्थू कळलो जावो कळना जावो इलेक्ट्रिसिटी कशी प्रोड्यूस जाता कशी निर्माण जाता तें ताजें पॉवर इतलें वोल्टेज इतलें वाटेज इतलें एम्पियर इतलें हें सगळें मनाक करून मागीर हांव इलेक्ट्रिसिटी उपयोग करतलो म्हूण सांगीन जाल्यार साध्य वे. तें देखून आमी आतां मनाक उरकायत म्हळ्यार जे आमच्या तुतून आमी अर्थू मनाक करूंक प्रयत्न करूंका. आनी अर्थू मना जायना जाल्यार आमगेले परंपरागत जावन ऋषी मुनीन आमकां दिल्लेली मंत्र स्तोत्र भजन स्तुती सूक्त हे सर्व श्रद्धा भक्ती युक्त जावन आमी ते म्हणचे प्रयत्न करूंका. तांणी सांगिल्ले ते क्रमान सकाळी दनपारा सांजे गुळिके दाण खावंका म्हणून सांगिन आसा. तेच लेखान आमी तो मंत्र म्हणटाय म्हणून जाल्यार ताचो लाभ आमकां अवश्य जातलो म्हूण म्हाका दिसता. हें तुमी आयकून घेतले खातीर तुमकां धन्यवाद दिता. नमस्कार करता. ओम.